प्रणव सावटेकर एक युवा हाचो भारतीय जनता पार्टी काम करपी दक्षिण गोंयान तशें तांचें मोठें काम आसा. आज ते आमचे बरोबर आसात. अशे अनेक भारतीय जनता पार्टीचे सुद्धा जांकां काही गजाली तांच्यो पटनात, ज्या पद्दतीन भारतीय जनता पार्टी सध्या वता जे तांकां पटना ते हळूहळू सगळे भायर सरपाचे आसात आनी सगळे आमच्या संपर्कान आसात. हांव बाब प्रणव सावटेकराक वेलकम करता आनी आमी मेळून जे आसा म्हादयचो इश्यू आसतलो, बाकीचे इश्यूज आसा सगळे बरोबर आमी इश्यूज एड्रेस करतले, काम करतले. हांव बाब प्रणव सावटेकर आपले प्रेसाक एड्रेस करचे अशें म्हादयचो विशय हो सगळ्यांक लागीं आसा. भारतीय जनता पार्टीन आसतना पयलीं पसून आमी सगळे रस्त्यार देंवताले, म्हादयच्या बद्दल सगळ्यांक प्रश्न विचारताले आनी ताची उत्तरां सोदताले. आज ह्या मनशार येवपाचो कारण म्हणल्यार प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा हे आतां गेले कितलेशेच म्हयने म्हादयचो विशय घेवन फुडें वतात आनी तातूंतल्या तातूंत नॉन पॉलिटिकल पार्टी जावन सगळ्या पॉलिटिकल जे एंटिटीज आसात, वेगळे वेगळे राजकीय पक्ष आसात, हांकां उलो दिवन एका मनशार हाडपाचो प्रयत्न करतात. हो प्रामाणीक प्रयत्न जावन आसा आनी गेल्या कित्येक म्हयने तांणी रिक्वेस्ट केल्ली आसा ऑनरेबल सीएमाक की तुमी अपॉइंटमेंट दियात आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीसांक आनी स्टेक होल्डर्स हे जे आसात तांकां एका मनशार हाडात आनी तांकां म्हादयच्या बद्दल सांगात. आज कितें जाल्लें आसा जाल्यार कॅबिनेटाचेर आनी गोंय राज्याच्या मुखेलमंत्र्याचेर विश्वास ना जावपाक लागलो आसा. गोंयच्या लोकांचो आज मुखेलमंत्र्याचेर विश्वास ना आनी ताज्या लागून कितें जाता की राजकीय व्हील ह्या म्हादय खातीर डिफेंड करपा खातीर ना काय कितें असो सगळ्यांक प्रश्न पडला. आज तुमकां एक आव्हान करपाक सोदता की आज असो एक काळ आयिल्लो आसा आमचेर की गोंयचे 40 आमदार, 3 खासदार, वेगळ्या वेगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी, एनजीओज आणि बाकीचे सगळे स्टेक होल्डर्स हांच्या बरोबर आणि गोवा म्हादय बचाव अभियान जे आसा हांच्या फुडारपणा खाला एकठांय येवपाक आज वेळ आयिल्लो आसा. आमी आज तुमकां आव्हान करतात सगळ्यांचे तर्फे की 6 डिसेंबराक सांजेच्या 6:30 वरांचेर मांडवीच्या फेरेच्या धक्क्याचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावया आणि एक सिग्नल धाडया. नॅशनल सिग्नल जातलो तो की आमी सगळे गोंय प्रोटेक्ट करपाक आणि म्हादय प्रोटेक्ट करपाक आमी सगळे बरोबर आसा. आता गेले कांय म्हयने आमी सगळ्यांच्या कॉन्टॅक्टान येवपाक सोदताले. खूब जाण लायक मायंडेड लोक आसात जे एकठांय येवपाक सोदतात, पूण पॉलिटिकली तांचे वेगळे विचार आसपाक शकता. आमकांय खबर आसा वेगळे विचार आसात, पूण ते आज सामाजीक ह्या कार्या खातीर सगळे एकठांय आयिल्ले आसात. म्हादय आसतले, बाकीचे विशय आसात त्या विशयांचेर आज एकठांय येतात. हांव तुमकां इतलेंच मागता तुमचे कडेन पांय पडून आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी 6 तारखेक 6 डिसेंबराक सांजेच्या 7 वरांचेर 6:30 वरांचेर सगळ्यांनी म्हादय मांडवी धक्क्यार येवचे आणि आमकां तेंको दिवचो. देव बरें करूं. बाब ॲडव्होकेट रघुनाथ शिरोडकर. बाब प्रणव सावटेकरान मनातलो खतखत जो आसा तो तुमच्या समोर मांडला. कशा प्रकारची या कार्यकर्त्यांची घुसमट या सगळ्या हेतून जाता ती आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडल्या. ताणें पांय पडून तुमच्या गोंयकारां कडेन कळकळीची विनंती केल्या की सगळे आज तरी एकठांय जावया, कारण करो या मरो या सिच्युएशनान गोंय आसा. ते मागीर म्हादय आसतले, ते मागीर मोल्याचे इश्यू आसतले, हे सगळे इश्यूज जे आसा पळय ते एड्रेस प्रॉपरली जावपाची गरज आसा. आता जेन्ना आमी एड्रेस प्रॉपरली जावप गरज आसा म्हणटात ते आमी सरकाराचेर सोडटात, कारण सरकारान कॉन्फिडन्सान घेवन ह्यो सगळ्यो गजाली करूंक जाय आशिल्ल्यो. म्हणजे म्हादयचो विशय आज पर्यंत सरकार ओपनली कांय सांगना. डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री फक्त म्हणटा की म्हादय आपल्या आवय परस व्हड, पण तिका प्रोटेक्ट करपाक ज्यो ज्यो गोश्टी करूंक जाय त्यो करपाक प्रमोद सावंत हो कम्प्लिटली फेल जाल्लो आसा. म्हणटा फेल जाला ह्या खातीर की जशें महेश बाबान सांगलें की तो दिल्लीक वता, सगळ्यो घडामोडी करता, कोल मिनिस्टराक मेळटा, गोंयांत कोलाचो विशय चल्ला आनी म्हादय तो विकून येता, कारण म्हादय बद्दल तो मनीस कांयच उलयना.
जेन्ना गोंय नेते ताका प्रश्न विचारता की तुवें म्हादई बद्दल कितें विचार केलो, कितें उलोवणें केलें, जाल्यार हीज आन्सर इज नो. कोलचो विशय डिस्कस करता, मायनिंगाचो विशय डिस्कस करता, पण म्हादईचो विशय डिस्कस करपाक लागून त्या मनशा कडेन वेळ ना. आवयक तो आपूण वेळ दिवंक शकना जाल्यार हो मुख्यमंत्री कोणाचो आनी कसलो असो सवाल हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक विचारता. जशें बाब प्रणवान म्हटलें की सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा, हांव तेज्या फुडें वचून असो म्हणटा की सगळ्यांनी एकठांय येवचें गरज आसा. प्रमोद सावंतान फक्त एज्युकेशन लीड करचें. आय डोंट चॅलेंज हिम, आय रिक्वेस्ट हिम टू कम फॉरवर्ड. जर आवय परस व्हडली म्हादई जाल्यार आमच्या बरोबर 6 तारखेक धक्क्यार येवचें म्हादईच्या आनी तुवें तें एज्युकेशन लीड करचें आनी केंद्र सरकाराक सांगचें की आपूण गोंयकारा बरोबर आसा. आनी गोंयकार जे म्हणटाले पळय तेंच जातलें. तुमचें वयलें राजकारण गोंयांत चलपाना. गोंय येदोसो स्टेट, त्या येद्याशा स्टेटीन तुमी जर इतले मोठ्या प्रमाणात डिस्ट्रक्शन करतले जाल्यार गोंयकार खपून घेवपाना. आनी प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां ही झळ बसपाक लागल्या अशें आमकां दिसूंक लागलां. दुसरो विशय असो आसा की आमी फाटल्या दिसांनी दिनेश गुंडूराव हाचो पुतळो जळयलो. कारण तो मनीस एक आमदार काँग्रेसीचो कर्नाटकाचो, ताका काँग्रेसीन प्रभारी म्हणून गोंयांत धाडला. हांगा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्टाच्या हेचेर आमी ताचो पुतळो जळयलो. कारण ही हॅड टू आन्सर की तूं गोंया बरोबर रावतलो काय कर्नाटका बरोबर रावतलो. कारण ताचे प्रेम डेफिनेटली कर्नाटका बरोबर आसतलें. पूण जेन्ना पार्टी वाडोवपाक जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना वॉट इज हिज इंट्रस्ट आमी विचारलेलो. आनी हिज इंट्रस्ट आमकां अशें दिसूंक लागलें की हिज इंट्रस्ट इज कर्नाटका. कारण तोच मनीस म्हादई डायवर्ट करपाक लागून थंय बेंगलोरांत आंदोलन करतालो. आमी त्या टायमार आव्हान केल्लें की अशा लोकांक गोंयांत हाडचें न्ही म्हणून. पण आमच्या जखमेचेर मीठ चोळपाचें काम भारतीय जनता पार्टीन केलें. आनी सी.टी. रवी जो चिकमंगळूरचो आमदार आसा भारतीय जनता पार्टीचो, तेका आज गोंयचो प्रभारी म्हणून हांगा तेंच्यांनी हाडून सोडलेलो आसा. होच सी.टी. रवी फक्त गोंयचो न्ही तर महाराष्ट्र आनी तमिळनाडूचो सुद्धा प्रभारी आसा. ज्या महाराष्ट्र, तमिळनाडू आनी गोंया कडेन कर्नाटकाचे वॉटर डिस्प्यूट चालू आसा, अशा मनशाक हांगा हाडून तेंच्यांनी आपलो प्रभारी हाडला. हेजोच अर्थ असो की म्हादई ही ऑलरेडी विकल्या आनी गोंयच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक म्हादई बद्दल भ्रम काडचो न्ही म्हणून ह्या मनशाक हाडून ह्या कार्यकर्त्यांच्या माथ्यार बसयला काय कितें असो प्रश्न म्हाजो मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. आनी हे सगळें मुख्यमंत्र्याक सांगचें पडटलें. कारण मुख्यमंत्री मौन धरून आसा. नसत्या गजालींचेर उलयता. 5,000 प्रत्येकाच्या घरांत पावले म्हणटा तो. म्हाज्या घरांत आज पर्यंत केन्ना पावना. असे कार्यकर्ते आसा जेंकां नोटिसीस पावता पूण 5,000 अजून पर्यंत पावना. सो मुख्यमंत्र्याक आपले उत्तर काडचें पडटलें. कारण जेन्ना कर्नाटकाचो बेळगांवचो अशोक चंद्रगी सांगता की मुख्यमंत्री कर्नाटकान येवन, आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री कर्नाटकान येवन तांच्या मुख्यमंत्र्या कडेन प्रल्हाद जोशी कडेन येता आनी कॉम्प्रोमायज करपाचें उलयता, जाल्यार आमच्या मुख्यमंत्र्यान हे स्टेटमेंटाचेर रिफ्यूट करूंक जाय आशिल्लें, डिनाय करूंक जाय आशिल्लें. तो जर डिनाय करना आसत जाल्यार हे तेजे अशोक चंद्रगीचे स्टेटमेंट इज 100% करेक्ट हे मुख्यमंत्री आमचो प्रूव्ह करता. आनी ताका लागून आमच्या मुख्यमंत्र्याचो आमी निशेध करता. ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी सी.टी. रवी हेजे अपॉइंटमेंट गोंयांत जे केला पळय ताजो निशेध करपाक लागून आपयल्ली आसा. जशें प्रणवान सांगलें की 6 तारखेक आमचो मोठो निशेध आसतलो जेटीचेर. परत एकदा आमच्या मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता की तुवें तें लीड करचें. कारण तुजे जर मनान म्हादई बद्दल आवय परस चड मोठी भावना आसा जाल्यार येवन थंय प्रत्यक्षान दाखोवची पडटली आनी ही तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली. धन्यवाद. जर तुम्ही काँग्रेसचे जो हे आसलो तो प्रभारी तेका तुम्ही प्रोटेस्ट केलो, हेका तुम्ही वी आर वेटिंग फॉर हिज स्टेटमेंट. अजून पर्यंत सी.टी. रामान स्टेटमेंट केलो ना. पयर आमी फेसबुक लायव्हचेर पळयताले, ताणें अशें सांगलें की आपूण पयलीं कार्यकर्त्यां कडेन उलयता आनी मागीर स्टेटमेंट करता म्हणून. सो वी आर वेटिंग फॉर हिज स्टेटमेंट. अजून पर्यंत आमी ताचो स्टेटमेंट आयकलो ना. तेंच्यानी सांगलें की कोर्टान मॅटर आहा सो पळोवया करून. तेजेर आतां तुमचें कितें? माझे अशें म्हणणें, जर कोर्टान मॅटर आसा आनी द मॅटर इज सब जुडिस, त्या टायमार थंय ऑन सायट काम करप पयलीं बंद करा. बिकॉज मॅटर इज सब जुडिस. कोर्टाचो निर्णय येतकीर तुमकां जर परवानगी मेळ्ळी कोर्टाची काम करा. पण तुम्ही सगळे वायलेट करता लॉज, तुम्ही कंटेम्प्ट करता आनी कोर्टाचे ऑर्डर फ्लॉप करून तुम्ही थंय जर काम करता आसत
जाल्यार स्टेटमेंट करपाक लागून तुमकां मॅटर सबज्युडीस आसा की ना हें तुमकां कित्याक कळना ही सगळी फटींगपणां ही ते शिकून आयिल्ले आसा वेवस्थीत कितें सांगपाचें तें आनी जर तेंचें अशें म्हणणें आसा जाल्यार म्हाजें तेंकां आव्हान आसा की जो पर्यंत मॅटर कोर्टान आसा तो पर्यंत म्हादयचें वॉटर डायवर्ट जे तुमी इलिगली करतात कॅनलाचें काम जें चालू जें आसा तें इमिजिएटली बंद करचें तेंका रिपोर्टरांनी विचारले मी सांगले की इतलें काम तुम्ही ऑलरेडी केलां तेजेर कितें तेंच्यांनी कितें म्हटलां की ही तुमची फिलिंग आसा अशें काय जावंक ना सो आतां तुमची कितें? आमची फिलिंग जी आसा आनी तुमच्या रिपोर्टरांची फिलिंग जी आसा पळय ती प्रत्यक्ष पळोवन केल्ली आसा ताणें कदाचित प्रत्यक्ष पळोवन आसतलें कारण ताका अशें सांगलां आसतलें की तुवें आतां फटींग उलोवन यो हांगा आमी फटींगपणां आयकत आसा तुवें बीन फटींग उलोवन यो एकदां कारण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां प्रुडंट मिडियाचेर आसतलें दुसऱ्या सगळ्या चॅनलांचेर आसतलें सगळे कडेन आमी पळयल्लें आसा की कशें उदक डायवर्ट जालां आमी लायव्ह वचून थंय पळयल्लें आसा कशें उदक डायवर्ट जाता हेराल्डाचेर फर्स्ट लेख जेन्ना आयलो तेन्नाच आमी सांगिल्लें की हें आमी ऑगस्टान सांगताले म्हणून की उदक डायवर्ट जाता म्हणून पूण जेन्ना हेराल्डाचेर लेख आयलो त्या टायमार दोळे उगडले सरकाराचे आनी खंय तरी खंय कंटेंट घालपाचो प्रयत्न केलो अजून पर्यंत त्या कंटेंटाचें कितें जालां तें आमचो मुख्यमंत्री उघडपणे सांगना आमकां अजुनूय डावट आसा आमचे कडेन केस नंबर ना म्हणून की खरेंच कंटेंट घातला काय तेंय आमच्या दोळ्यांक पानां पुसल्या काय म्हणून मुख्यमंत्र्यान थँक्यू